गिरया की फाटी मॉलेस्टेशन केस आमी रजिस्टर केल्ली चेडवाची मॉलेस्टेशन बाय पी ई टीचर मडकय स्कुलान ती जबाब विचारपा खातीर पुलिसांक पी आय कडेन मेळपा आयिल्ले की आजून पर्यंत कल्प्रीट अरेस्ट जाला कोण कोण हितून तुमी कस्टडी घेतल्या कोण कस्टडी घेतल्या इन्क्वायरी केल्या कितें इन्क्वायरी पावल्या हें सगळें विचारपा खातीर आमी सगळे आमी हांगा येयल्ले आशिल्ले. त्याच बरोबर आमी तांकां हिवूय म्हायती दिली दोन म्हयने जाले की ही आमी कंप्लेंट जी आसा जी व्यक्ती आमच्या चेडू भुरग्यान कंप्लेंट दिली मॅनेजमेंटा कडेन. मॅनेजमेंटाक 2 महिने जाले ही सगळी गजाल घुस्त घासता थंय. 2 महिन्यांक मिटींगो चलता एक्स स्टुडंट्साची मिटींगो म्हण पेरंट्साची मिटींगो ह्या स्कुलान चलता आनी एश्युरंस मेळटा विक्टिमाच्या पेरंट्सां एश्युरंस मेळटा की आमी योग्य ती कारवाई करतात म्हणून. पूण योग्य ती कारवाई जायनासतना 2 महिने उलटले तरी पूण तेंचे कडेन कांय अपेक्षा ना. कांयच अपेक्षा आसा वयल्यान हे मॅनेजमेंट तेन्ना आमकां एक्सपोज करता की हे हो जो कल्प्रीट आसा हेजी आनी 5 कंप्लेनी आसा. 5 कंप्लेनी अश्यो जाल्यो आनी त्यो सगळ्यो फायली लावन आसा तेजें कांयच हें जावना. आमी शॉक सगळे लोकूय शॉक आसा इतले कंप्लेनी जाता आनी तेजेर इन्क्वायरी कांय जायना आनी ही 6वी केस आमची आसा आनी हे 6वी केसीचेरय कांय जायना म्हणून आमी FIR नोंद केला. FIR नोंद केला विक्टिमान पेरंटांनी नोंद केल्लो आसा. जेन्ना आमी विचारलां ह्या मॅनेजमेंटाक पेरंट्सांनी विचारलां की तुमी कित्याक लागून ह्यो केसी धापता आनी कित्याक लागून हे उलगडो कित्याक करना आनी हेजे कित्याक इन्क्वायरी बसना कित्याक इन्वेस्टिगेशन करना तर ते सांगता की स्कुलाचें नांव पिड्ड्यार जाता. आरे स्कुलाचें नांव पिड्ड्यार जाता जाल्यार आमी अन्याय जाता म्हणून आमी कितें अन्याय सोंसपाचो हो एक प्रश्न आसा. त्या शिवाय अशें दिसता की हेंच दाखोवपाचें सांगपाचें हें म्हणून अशें दिसता की तेंचे भितर आनीकय कितें तर षडयंत्र आसा आनीकय कितें तर तेंचे भितर आसा अशें आसूं शकता की बाबा तूं म्हाजी कंप्लेन एक्सपोज करता जाल्यार हांव तुजी कंप्लेन करता म्हणून ह्यो धापता काय असोय हो प्रश्न निर्माण जाता. कित्याक तितून भितर एक कंप्लेन हेजी आसा टिचराची आसा. टिचर सांगता की खुद्द ह्याच कल्प्रेटान आपल्याचेरय बळजबरी केल्या म्हणून. हें कितें चल्लां हें कितें हे शो आतां लोक हे आयकून सगळे भिल्ले आहात ते स्कुलांत आमच्या भुरग्यांक एडमिशनाक घालपाचें काय ना घालपाचें हें सांगलां. आमी इन्क्वायरी जाता जे कोण आसा पळय जो कल्प्रीट आसा इन्क्लुडींग हेडमास्टर इन्क्लुडींग टिचर जे टिचरा पयलीं सांगलेलें की बाबा अशें अशें घडलें म्हणून टिचरान कांय आवाज केलो ना हेडमास्टरांनी हें करूं ना पॉस्को एक्ट अंडर आमकां PI सांगलां की ते अंडर बेली एप्लाय केलें म्हणून. वेली एप्लाय केले म्हणटा आमी तांकां अरेस्ट करपाक शकना पूण आमची इन्क्वायरी आसा म्हणून सांगलें तेंच्यांनी. पूण आफ्टर 5 तारखेक जेन्ना हियरींग जातलें तेन्ना आमची कंटिन्यू ही इन्क्वायरी जातली आनी आमी पारदर्शक अशें इन्वेस्टिगेशन करतले म्हणून सांगलें. तेंच्या आमकां एश्युरंस दिला त्या हेजेर आमी सॅटिस्फाय जावन म्हणजे थोडक्यान सॅटिस्फाय जावन आमी हें केलो. सामको फॉल्टी आसा कित्याक जेन्ना मॅनेजमेंटा कडेन ज्यो कंप्लेनी येता जेन्ना 4-5 पयली तेंचे कडेन कंप्लेनी आयल्यो त्यो तेणी लिपोवन दवरल्यो त्यो कांयच केलें ना आनी ही जेन्ना केस आयली तरी टील डेट तेणी पोलिसे वचून थंय कंप्लेन बाबा लॉज करिना. जेन्ना फॅमिली फुडें येता 2-3 महिन्यांनी जेन्ना फॅमिली फुडें येता आनी ती पोलीस स्टेशनार येता पोलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन दिता तेन्ना मॅनेजमेंट एक्टीव जाता. एक्टीव कितें जाता आपली सेफ्टी पळोवपाक. आज मॅनेजमेंटाक फक्त इतलेंच पडलां की स्कुलाची सेफ्टी स्कुलाचें नांव बदनाम जावपाक जायना. जेन्ना तेंच्या पेरंट्सान ज्यो 5 केसी पयली जाल्ल्यो प्रिंसिपला कडेन आयल्यो त्यो मागल्यो तेणी तेणें त्यो दिले ना आनी टील डेट इवन आतां PI सुद्दां सांगलां की ह्यो आमी जेन्ना मागपाक गेले तेणें सांगलें की रिटर्न तशें कांयच ना हें जें आसा पळय तीं सगळें तें व्हरली म्हूण. पूण आमकां इतलेंच जाय जे पळय मॅनेजमेंट जर हितू फॉल्टी आसा जाल्यार तेंकां पनिशमेंट हो सगळ्यांक जावपाकूच जाय आनी जो पर्यंत हेजी सोक्षम वख लागना तो पर्यंत आमी गांवकार रोगी रावपाना. अशें म्हणणें आसा की आतां प्रत्येक ह्यो केसी ज्यो आसा त्यो सगळ्या स्कुलांनी चालू आसा. तेन्ना प्रत्येक स्कुलां एक कावन्सिलर ह्या स्कुलांत आतां पर्टिक्युलर थंय कावन्सिलर ना भुरग्यांचे आयकून घेवपी कोण ना डायरेक्ट केसी मॅनेजमेंटा कडेन वता. तें मॅनेजमेंट पयलीं स्कुलाचें चिंतता ते खातीर प्रत्येक स्कुला एक कोण तरी एक असो मनीस जाय की तो अश्यो कितें केसी आयली मॅनेजमेंटा कडेन वचनासतना ताका डायरेक्ट जाय कंप्लेन करपाचो येवपाक जाय. म्हणटकीर हाजे फुडें गर्ल्सांचेर आनी कांय अश्यो केसी जाल्यो जाल्यार मॅनेजमेंट कशें डायरेक्ट पयलीं स्कुलाच्या नांवा खातीर ते सगळ्यो केसी लिपोवपाक वयता तशें जावपाक जायना. म्हणून ते मातशे गर्ल्सां खातीर मातशें स्ट्रिक्ट कायदो कारण ती सद्या धाकटी भुरगीं तांकां कळना तांकां व्हडलीं कितें सांगता तें आयकता. Bureau report for Herald TV.